हे अशें खातान कित्याक हेका थुकोंक हिंका बोल्सांत थुकोंक लावपाचें तुमी न्हू. आनी मेन म्हणजे आमचो म्हापशाचो कांय करिना आमदार अशें हांव म्हणटा, पण तो करता जाल्यार तेणी दाखोवपाचें आपूण कितें करता तें. ती येवन गाळी मारताली की सगळे कडेन मुत्ता म्हणून. म्हापशें केन्ना सुदारतले? पयलीं म्हापशेचे लोक सुदारूंक जाय. तो जो सुशेगाद आमदार आसा ताका रेस्ट करपाक घरांत हाडूंक जाय आनी ताज्या उपरांतूच म्हापसा सुदारतले. म्हापसा फिश आनी मीठ मार्केटाची बिकट परिस्थिती. सगळीकडे हळशीक तशेंच ह्या मार्केटांची दुर्दशा जाल्ल्यान हेल्थ डिपार्टमेंटान नगरपालिकेक फायनल नोटीस जारी केल्या. 7 दिसां भितर जर ही परिस्थिती सुदारली ना, हो वाठार पुर्वरत केलो ना जाल्यार ते निवळ करता मेरेन फिश आनी मीठ मार्केट कॉम्प्लेक्स सील करपाची ताकीद भलायकी खात्यान दिल्या. फिश आनी मीठ मार्केटान येवपी लोकांक ह्या असोच्य वाठारांतल्यान येवचें पडटा, जंय उदक एकठांय जावन जळारांक ब्रिडींग वाठार जाला. सोपणांचेर पान आनी तंबाखूच्यो पिस्काऱ्यो दिसून येता. त्याच प्रमाण सगळो कचरो एकठांय जावन ह्या वाठारांत दुर्गंधी पसरल्या. ह्या मार्केटाचें इन्स्पेक्शन लेगीत जाल्लें, मात ताचेर कांयच उपाय येवजण केल्ले ना. ह्या सगळ्याची दखल घेत भलायकी खात्यान ही फायनल नोटीस जारी केल्या. हांगा पळय, हांगा वचत थंय जे प्रकार आसा हांगा मुद्दम पयले हांगा या. हांव मुद्दम दाखोवंक सोदता. हे आतां टॉयलेट सुलभ शौचालय. हांगा आमी जर पळयत फाटल्यान जी लेन आसा त्या बाब शेखरांनी हांगा सुद्दां शूटिंग तुवें घेतिल्लें. फाटल्यान लेन जी आहा न्ही सगळे थंय मुत्तात, घाण करतात. आतां सुद्दां ती फीश मार्केटांतली एक ती हे आसा पळय वेंडर, ती येवन गाळी मारताली की सगळे कडेन मुत्ता म्हणून, ते बंद करा म्हणून. ताजी घाण जाता. दुसरे हांगा जे उडयता ते कित्येक दीस असो कचरो हांगाच पडिल्लो आसता. फाटीं आमी एक भायर सुद्दां व्हिडियो केल्लो हाच्या बाब शेखरानूय केल्लो की थंय जे वेजिटेबल आहा ते उडयतात पळय, ताजो जो वेस्ट आसा वेजिटेबल वेस्ट ते जे भायर उडयता ते कित्येक दीस व्हरना. ताका अशी घाणी पडिल्ली की थंयच्यान लोकांक चलूंक त्रास जाताले. अशें थंय जाल्लें. मागीर फाटल्या तेंपार आमी हांवें शेखरान हांगा तो हाजोय व्हिडियो तो सांगले की लिफ्टीचे हांगा कित्येक 20-25 लाखाचें सामान तशें डंप केल्ले. थंय येवन लोक रातचे मुत्ताले, थंय संडासाक बसताले, थंय न्हिदताले, थंय थुकून पान खावन उडयताले. अशे गलीचे प्रकार थंय जाताले. आतां तुमी हांगा या पळय. पळय आतां ही लिफ्टी खातीर प्रोविजन केल्ली. ते सामान थंय कुसले, ते सामान हांगा पडले. हांगा सगळी घाणी पळयात मुद्दम परिस्थिती. थंय थुकतात, कोण मुत्तात, कोण आनी कितें करतात. आनी ती रूम थंयच्यान ते हाका लिफ्टीक प्रोविजन केल्लें. अरे तुमकां समज जायना ते दार घालान लॉक करा मरे. फाल्यां खंय घाण तुमी भितरच्या थंय घाण आसतली. तातूंत जळारी जाता आनी कितें जाता तें हाजेच खातीर जाता न्ही हेल्थ हॅजार्ड. हांगा पळय ही उदकां सगळी व्हांवून येता. हांगा लोक थुकता. कांयच प्रोविजन ना कसलेंच. हे केन्ना खंयच्या तेंपार कोणें साफ केल्लें देव जाणा. हांगा मेंटेन कोण करता एकदां करतकर. पळय ही मेंटेन करनाका. अशें पळय मरे काय पडलें सायडीन भरपूर आहा. हांगा पळय काय सुद्दां काय पडलें. म्हणजे केन्ना धुवपूच जायना हें. अशी परिस्थिती आसा. दिया मरे कोंकणी आनी बरें बरें एजन्सी कोण कोण आहा तांकां दिया क्लीन करपाक. हे पळय हे सगळी घाण. हे टायल्साचो कलरूच चेंज जाला त्या कोटाचो. ही सगळी लिकेज जर फाल्यां हाजे कुडके पडूंक लागतले ह्या स्लॅबाचेर. मेंटेन म्हणटा ते मेंटेनन्साचे कोणूच दिसना हांगा. मेंटेन म्हणटा ते कांयच करिना गजाली. बांदून सोडल्या पुरो. हे सगळे पळय हे सगळे हांगा पडटा हांगा घाण जाता. हांगा चलता मनीस तो सुद्दां स्लीप जावन पडूंक शकता जाणटो कोण बाबडो येत जाल्यार. अशी परिस्थिती हांगा आसा. ही फुडली तरी करूंक शकता. हे सगळे ओपन. हांव तांकां दारां घालून बंद करा मरे. हे ओपन आहा. हय ही परिस्थिती पळय सगळी ओपन. इतलो ते ओपनूच आशिल्ली ती. लिफ्टीचो प्रोविजन हो लिफ्टीक ताणी प्रोविजन केला. वयर कितें हॉल येता तो हॉल केन्ना तेंपार येतलो. तो हॉल बांदसर ही बिल्डींग जातली मोडकळीक पावतली मरे. हे अशी जर परिस्थिती हांगा जाली उदक गळटा ते स्लॅबाचे कुडके पडूंक लागले. वयर तो हॉल आसतलो सेफ. तो तेन्ना बांदपाचो न्ही. हे पळय मेंटेनन्स हे हांगा पळय मरे म्हापसा काय कोल्हापूर मार्केट. हे पळय सगळे थुकून ते हे केला आनी कोण ते साफ करपी ना. प्रत्येक कॉर्नर आसा पळय थंय तुका घाण दिसतली. प्रत्येक कॉर्नराक हांगा घाण. थंय पळय त्या कॉर्नराक थंय कितें डंप करून दवरला.
ट्यूबलायटी बरोबर ट्यूबलायटी बर हे अशें हे कितें मेंटेनन्सूच करिना मरे सोपो घेता सगळें घेता मरे म्युनिसिपालिटी आणि तेवढे न्ही शॉपां बंद आहा ती चालूच जमना ते हेरी मार्केट बंद बाजारात बसून पुरता हांगासर भितर हांगासर बाजारात नुसता लोक पयलो विषय आसा पळय तो आतां उदकाच आमी पळयला की सगळी उदक हाडटात पळय सुलभा कडल्यान धुवपाक जागो धुवपाक पोयो धुता जागो हें धुता खंय तें पूण उदक प्रोवायड जायना हांगर उदक प्रोवायड जायना तुमकां कितें वचना उदक तुमी म्युनिसिपालिटी जालें तें बंद मारून तें हांगा टॅप आसले न्हू ते ते पाडले हा ते पळय ते टॅपूय काडल्यारूय न्हू जावपाक लोक सगळे जाय थंय ते वापरता उदक हां सगळ्यांक सारकें मेवना उदक पूण येता टॅपाक उदक येता ते पाक आतां येयना आतां बंद ना आमी जेवपाचें जेवपाक सुद्दां चलना नुस्तें आमी व्हरोंक येता पण आमकां जेवपाक सुद्दां चलना हें पळोवन हें कितें केलां हें कितें बुरशेपणान हें कितें हें अशें खातान कितें घे हेका थुकोंक हेंकां बोल्सान थुकोंक लावपाचें तुमी न्हू आं हें सांगा गोवोरमेंटाक हें कळोनी आनी मेन म्हणजे आमचो म्हापशाचो कांय करिना आमदार अशें हांव म्हणटा पण तो करता जाल्यार तेणी दाखोवपाचें आपूण कितें करता तें सगळे रस्ते बाजारात येवपाक इतकी घाण येता बाजारात नुस्तें जर वाज येता रावतली घरा कडेन कोण येना जाल्यार बाजारात येवचें पडटा आनी नुस्तें व्हरचें पडटा हरशीं आमकां म्हापसा कितें 5 मिनटाची वाट पण हांगा पांय घालपाक कितें दिसता हे दृश्य कशें हे दृश्य तेन्ना तुमी पळयलें तेन्ना कळ्ळें कितें आमी आतां पयलीं कांय करूंक शकना न्हू आमी हेणीन पळोवंक जाय तुमी आतां सदीत घर जाल्यार सदीत बाबडो घालता आं पण तेणीन मात तरी लक्ष दिवंक जाय पेंटींग तरी कर आनी तांकां फायन घाला हांव म्हणटा फायन घाला ते खाता अशें कुच करून थुकता सायडीक पळय सुद्दां ना बाबा लोक चलता काय ना ते बाजारान येता बाजारान भाजी घेवन पळय जाल्यार पच्च करून गाडी घेवन वयता उदक हांगाचेर उडयता फुडले शाणपणां हांगतात आनी मेन म्हणजे भायले लोक हांव भाटी म्हणिना पण भायले लोक आमकां खूब गोंयकारांक त्रास करता इतके बुरशेपणां आं तेंच्या गांवांत हरशीं जाल्यार ते बुरशेपणूच करता पण हांगर सारकेंच तेंच्यांनी म्हापसा जाल्यार एक आमची एकूच ही आहा सिटी म्हापसा इतकी बुरशी आसा आनी हांगर पासून वयतले न्हू थंयसर आमच्या पेडणे सोप्याक सगळें क्लीन आसा फक्त म्हापशान आमच्या हांगा कित्याक अशें म्हापशेकार कांयच करिना फक्त तेणी हे भरून दवरले आपले भायले लोक आपली वोट बँक करता तेका म्हाजे कडेन तेज्या कडेन म्हाजें दुस्मान की कांय ना हांगरलें नांव हाडलोणचें पण म्हाका हांव सदीत पळयता म्हापसा इतके बुरशें कित्याक कांयच करिना कित्याक रस्ते खणलेले आसता तेंचे आं गाडी जर तारी कडेन तुवें पळयलय चवथी कडेन अशें जालें म्हाका अशें तुजो फोन करून तुका आपयतले न्हू तारी कडेन आमी 2दा हांव पडपाचें वाचलां आं तारी कडेन सगळे रस्ते आयज फोडले गेले न्हू बेश्टे भरून दवरता दुसरे दिसा पावस गेलो काय गेले तो पळयता आसतलो तेका राग येता आसतलो म्हाजो सगळ्यांचो तेका राग येता आसतलो हांव तेका ब्लेम करिना पण तो इतकी वर्सां बापूय तरी तुजो काम करी पयलीं म्हणजे डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ आणि म्हापशेचो जो मेडिकल ऑफिसर आसा डॉक्टर दिनेश परब हांचे हांव म्हापशेकारांच्या वतीन आभार मानूंक सोदता आनी तांचें अभिनंदन आसा की ताणें अशा प्रकारचे पावल हे डायरेक्टर ऑफ हेल्थान घेतिल्ले आसा तांणी थोडे दीस पयलीं हांगचे जे मेडिकल ऑफिसर आसा डॉक्टर दिनेश बाब हांकां डायरेक्टर ऑफ हेल्थान कळयल्लें की म्हापशा वचून तुमी इन्स्पेक्शन करा आनी पळया की थंय कितें कितें जे दुर्गंधी आसा आनी गलिच्छ प्रकार जो आसा तो पळया म्हणून घाण कित्या खातीर जाता कारण तातूंत मागीर हेल्थ हॅजर्ड्स वाडूंक शकता म्हणून त्या प्रमाणे म्हापशेचे अर्बन हेल्थ सेंटर आणि डेप्युटी कलेक्टर आणि बाकीचे जे हेर ऑफिसां आसा जे कन्सर्न ऑफिसर्स आसा तांकां घेवन 10 तारखेक म्हणजे 10 ऑक्टोबराक रिसंटली ह्या म्हयन्याक तांणी हांगा इन्स्पेक्शन केल्लें आनी तांणी 4 डिविजन करून म्हणजे आउटसायड द मार्केट इन फ्रंट ऑफ द मार्केट बिहायंड द मार्केट आनी इनसायड द मार्केट आनी इन जनरल अशें करून 23 ऑब्जर्वेशनां काडल्या 23 ऑब्जर्वेशन्स आनी 23 ऑब्जर्वेशन्स म्हणजे कितें 23 ज्यो गजाली आसा जाच्या खातीर घाण जाला त्यो तांणी थंय नमूद केल्ल्यो आसा तांणी थंय बरयल्ले आसा आनी तांणी म्हापसा म्युनिसिपालिटीक म्हणजे स्पेशली चीफ ऑफिसर हू इज हेडींग द म्युनिसिपालिटी हाका तांणी इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा की 7 दिसां भितर ह्यो 23 ज्यो गजाली आहा त्यो क्लियर करून तातूंत खूब प्रकार आसा आमी मागीर दाखयतलेच की घाण हांगा उडयता यूज करून मागीर मोदी ते आमी व्हिडियो केल्लो एकदां बाब शेखरानूय केल्लो बाब साई करीत आहा की हांगा लिफ्टीचें सगळें सामान उडयल्लें अशें विविध अशें हांगा ज्यो गजाली आसा जशें नुस्त्या मार्केटाचो प्रश्न आसा जशें हांगा
वयर जे कत्तल करतात तो प्रश्न आसा, ताजी मागीर घाण खंय उडप तो प्रश्न आसा, सिवेज सिस्टम सारकें ना, मागीर थंय लोक मुततात भायर त्या टॉयलेटीच्या फाटल्या सायडीन जे पाथवे कसो केल्लो आसा थंय लोक मुतता, घाण करता, न्हिदता. म्हाका दिसता शेकारान मॅक्झिमम हाजेर व्हिडिओ केल्ले आसा आनी सगळ्या रिपोर्टरांनी म्हापशा मार्केटान कितलेशेच व्हिडिओ हाजे पयलीं केल्ले आसा. अशें जे घाण सगळे सर्वत्र जाल्ली आहा ती म्हापसा मार्केटांतली तरी घाण ही क्लियर जावची म्हणून ताज्या खातीर 23 जे पॉयंट आसा ते कॉम्प्लाय कर म्हणिल्ले 7 दिसां भितर आनी ताजी कॉम्प्लाय करून ऑर्डर जी आसा ती मागीर तुमी हाजे कडेन सबमीट करा डेप्युटी कलेक्टरा कडेन. अशा प्रकारचे ते एक सर्क्युलर किंवा ऑर्डर ही त्या इन्स्पेक्शनाच्या मार्फत तांकां दिल्ली. म्हणून म्युनिसिपालिटीन आज तागत म्हणजे 7 दीस दिल्ले पण आतां ताका 10 दीस 10 तारखेक आनी आज आमी आसा 30 तारखेक म्हणजे जवळ जवळ 20 दीस जाले तांकां 7 दीस दिले आनी कांयच करूंक ना. आनी ताज्या उपरांत डेप्युटी कलेक्टरा कडेन लेटर काडिल्लें आसा थ्रू डायरेक्टर ऑफ हेल्थान की मार्केट सील करचें जर 7 दिसां भितर हें करना आनी ताजी जी कारवाई आसा ती डेप्युटी कलेक्टरान करची. अशा प्रकारचे नवे लेटर जे आसा ते डेप्युटी कलेक्टराक दिल्ले आसा, ते निर्देश डेप्युटी कलेक्टराक दिल्ले आसा आनी हांव मागता की खरेंच डेप्युटी कलेक्टरान येवचे आनी हे मार्केट थोडे सील करचे थोडे दीस. म्हापशेकारांकूय कळटलें की कितें हें घडटा आनी अशा प्रकारचे धाडसी जे पावल उखल्ला ते फक्त अशा प्रकारची नोटीस दिवन थांबोवचें न्ही. हे मार्केट जर हे आनीक थोडे 2-3 दिसांनी जर क्लियर जायना कित्याक थोड्यो गोश्टी ताणें केल्ल्यो आसा कॉम्प्लाय जशें ते लिफ्टीचे ते कितें सामान दवरिल्लें तें काडिल्लें आसा अशें बारीक पूण जी दुर्गंधी येता स्पेशली घाण जी म्हापशा भर जाल्या जी घाण बाजार भर जाल्या ती घाण काडपाक अजून मेरेन सक्सेस हे म्युनिसिपालिटीक मेळूंक ना. आनी म्हाका दिसता हाज्या खातीर कारवाई करप हेच ताजेर उपाय आसा आनी हांव डेप्युटी कलेक्टरा कडेन मागता की ही कारवाई बेगींतल्या बेगीन करची. जर मार्केट जाग्यार पडना जाल्यार सील केल्यार जाता. कारण हालींच गोंय सरकारान एक नवी योजना राबयल्या म्हजें घर म्हाजें घर म्हणटा तें आनी म्हाजें घर योजने मार्फत ते सगळ्याक भोंवता. म्हाजें घर म्हापशा खातीर कितलें फायदेशीर तें हांव नकळो कित्याक म्हाका दिसना म्हापशेचें आनीक पाड पडूंक शकता हातून पूण म्हापशा खातीर कशें फायदेशीर तें हांव नकळो. पूण म्हापशा खातीर जर सीएमाक योजना राबोवंक जाय जाल्यार ताणें म्हाज्या म्हापशा ही योजना म्हापशा खातीर राबोवची. कारण म्हजें जें म्हापशें आसा तें अशें न्ही गलिच्छ म्हजें म्हापशें बरें आशिल्लें म्हणून आतां ती स्कीम हाडची आनी सुंदर म्हापशा करचें. बरो जो प्लॅन बाजारपेठ आसा, गार्बेज फ्री म्हापसा, एनक्रोचमेंट फ्री म्हापसा हे करपा खातीर म्हाज्या म्हापसा ही स्कीम आतां घेवन येवपाची गरज आसा. पळय म्हाका सगळे हो हे जे हे आसा पळय सगळे एपिसोड हो आसा ताचेर डावटूच येता कित्याक शेवटी कितली जाल्यार ती गव्हर्मेंट यंत्रणा आनी तांकां जर वयल्यान कोणाचो फोन वचत जाल्यार ती कारवाई हांगा थांबतली. ह्या नव्यान हांवें सांगपाक नाका पूण एक बरें पावल तरी ताणें उखल्लां म्हणून हांव मागणी करता की सील करून दाखोवचें ताणीं फक्त तें हें करून रावचें न्ही. कारण हांव मुद्दम हांगा सांगूंक सोदता की आतां म्हाका बाब साईन प्रश्न विचारला की म्हापशें हें केन्ना सुदारतलें. पयलीं म्हापशेचे लोक सुदारूंक जाय. तो जो सुशेगाद आमदार आसा ताका रेस्ट करपाक घरांत हाडूंक जाय आनी ताज्या उपरांतूच म्हापसा सुदारतलें. म्हाका दिसना की ताज्या शिवाय म्हापसा सुदरूंक शकता. कारण म्हापशा सुदरपाक पयलीं जाय वील पॉवर. हांगा वील पॉवर ना कावन्सिलरां कडेन आहा आनी कावन्सिलर जर म्हाका फुडें करत जाल्यार तांच्या वयर कोण बसला तो MLA बसला. सो तो MLA कडेन वील पॉवर आसा. ताका जर वील पॉवर आशिल्ली जाल्यार आतां ताका पयली अडेज आनी 5 मेळ्ळी 7.5 वर्सां मेळ्ळी. 7.5 वर्साच्या कार्यकाळान अजून जर अशें कलिच्छ म्हापसा उरता आनी एका डिपार्टमेंटाक जर नोटिसी धाडच्यो पडटा म्युनिसिपालिटीक जाल्यार हाजे सारकें दुर्दैव ना. हाजेर इनकॉम्पिटन्सी कोणाची आसा ती लोकांक कळटा. म्हणून ही इनकॉम्पिटन्सी लक्षांत घेवन लोकांनी आज प्रयत्न करूंक जाय. म्हापसा सुदारतले जाल्यार लोकांनी पयलीं सुदरूंक जाय आनी म्हापशान चेंज हाडूंक जाय. पयलीं म्हणजे हांव आमचो जो हेल्थ ऑफिसर आसा तेणी ह्या इशू सिरियसली घेतल्या कारणान ताका हांव थँक्यू म्हणूंक सोदता. जो इशू म्हापसाचें मीट आनी फीश मार्केटाचें आसा हे एक्चुली एक स्ट्रक्चरल आनी जे बांदला पळय तेन्नाच्यानूच स्टार्ट जाल्लो इशू आसा. आमचें जे पयलीं जे कन्स्ट्रक्शनूच जालां न्हू तेंच सारकें जावंक ना. म्हापसाच्या फीश आनी मीट मार्केटान पयलीं म्हणजे कत्तलखाना जे आमी स्लॉटर करता पळय एनिमल्स ते स्लॉटर करपाक पयलीं म्हणजे जागो ना. सो जे मीट आनी कितें व्हडले एनिमल्स जे म्हणटा जे कट करता तेज्या खातीर तांकां ते एनिमल ओडून पयलीं म्हणजे वयर व्हरचें पडटा. तांकां त्या शॉपा भितरूच कटींग करचें पडटा. परत ते जे रिमेन्स आनी रगत बीन हें आसा पळय ते सगळे कंजील जावन पायप्सांनी शिरता.
तसेच जे वेस्ट असता तेज्या खातीर एक इन्सिनरेटर जावं स्लरी करपाच्या खातीर डिस्पोजलाची सारकी सिस्टम ना. आतां बीफ आनी पोर्कचे थोडे वर्सां पयलीं एक सेपरेट पोर्शन कन्स्ट्रक्ट केल्लो. तेचे वेस्ट डिस्पोजलाचे म्हाका दिसता उद्घाटन पयलीं केलें आनी थोडे वेळ मागीर तेंच्यांनी ते डिस्पोजल युनीट इन्स्टॉल केलें आनी इन द मीन टायम तशेंच वेस्ट डिस्पोजल भायर जाता. थोडे दीस इवन म्हाका दिसता लास्ट वीक पर्यंत ते जे भायर जे फीश कटींग करता पळय तेंचो एक बोवाळ जाल्लो की तुमचे हेल्पर कितले आसा, डिस्पोजल कशें जाता. आनी जो मार्केट कमिटीचो जो चेअरमॅन आसा ते तोय इंटरफेअर करीत आसता विदाउट नोटिफाईंग एंटायर कमिटी. तो आपले रुल्स कितें तरी सेट करता. हितून सो मल्टिपल इश्यूज आसा. आतां हेल्थ ऑफिसर आनी जे आमचे म्युन्सिपालिटीचे जावं दुसरे ऑफिसर आहा तेंच्यांनी जेन्ना जॉयंट इन्स्पेक्शन केलें तेंच्यांनी फक्त प्रॉब्लम जो आसा तो इन्स्पेक्ट करून आमकां नोटिफाय करूंक ना. तेंच्यांनी एक गायडलायन दिल्ले, एक 7-8 गोश्टी तेंच्यांनी लिस्ट आउट करून दिल्ल्यो की ह्यो गोश्टी तुमी करात आनी हे करून ही सिच्युएशन इम्प्रूव जावं. त्या भायर आमचे जे सगळे पत्रकार आसा, जे लोकल रेजिडंट आसा, एक्टिविस्ट आसा, जे थोडे कावन्सिलर आसा, थंयसरलो लोकल कावन्सिलर आसा, आमी हे कॉन्स्टंटली मिटिंगेक जावं हितून लास्ट 3-4 वर्सां जाली हायलायट करीता की एक खंय तरी वणको पडलो तितून जेन्ना उदीक साडटा थंय तुमी किडे मॅगट्स म्हणटा ते जाता म्हणसर तुमी कित्याक रावता. एक इल्लेशें सिमीट हाडून कित्याक घालिना समज. ते लोकेशन म्हणजे म्हापसा फिश मार्केट आणि जे मीट मार्केट आसा त्या जाग्याचेर सद्याक हांव हांगसर पावलेलो आसा. फिश मार्केटान म्हापसा येवपाचें कारण म्हणजे सरावंडींग जर म्हापसा ह्या वाठारांत जर तुमी पळयत जाल्यार सगळी कडेन आमकां बुरशेपणां दिसण्याक येयल्ली आसा. हो इश्यू जो आसा हो जायते वेळ आमी रेस करून दाखयलो, आमी हायलायट करून सुद्दां दाखयलो की म्हापसा फिश मार्केटान सगळी बुरशेपणां आमकां दिसण्याक येयल्ली आसा. जी म्हापसा फिश मार्केटाची जी बिल्डींग आसा ती सगळी स्टॅकेज जी आसा त्या स्टॅकेजीन व सायडीक सरावंडींग भितर सगळे पान, गुटखा, तंबाखू सगळें थुकोन उडयलेलें आसा. आनी इतली बुरशेपण हांगसर जाल्ली आसा की फक्त आमकांच न्हू तर लोकांक सुद्दां जो हांगसर कस्टमर जे येता नुस्तें घेवपा खातीर वा शॉपिंग करपा खातीर तांकां सुद्दां पांय दवरपाची हांगसर परिस्थिती ना. इतली वायट परिस्थिती ह्या मार्केटाची हांगसर जाल्ली आमकां दिसण्याक येयल्ली आसा. सगळी कडेन घाणी पडलेली आसा, सगळी कडेन पान, तंबाखू थुकोन उडयलेले आसा. गटरां आसा पळय ती सगळी चोकअप जाल्ली आसा, किडे पडलेले आसा, कांय उदक सगळें जाल्लें आसा आनी त्या उदक जें आसा सगळें ओवरफ्लो जाता. मस्किटो ब्रिडींगूय जास्त प्रमाणात जावपाची शक्यता हांगसर आसा. ह्याच कारणाक लागून गोवा कॅन यांच्यांनी 10 ऑक्टोबराक हांगसर येवन म्हापसा मार्केटाचे फिश मार्केटाचे इन्स्पेक्शन केलें अलॉंग वीथ बाकीचे जे कन्सर्न जे ऑथॉरिटी आसा, डेप्युटी कलेक्टर व त्यांचे जे ऑफिसर्स आसा त्यांच्या वांगडा येवन हांगसर इन्स्पेक्शन केलें. आनी इन्स्पेक्शन केल्या उपरांत तेंचे दाखयलें की कशा तरेन म्हापसा मार्केट जे नुस्त्या मार्केटाची वायट परिस्थिती हांगसर जाल्ली आसा पळय ती रितसर हांगसर उदकाची सोय सुविधा ना, इतली वायट परिस्थिती हांगसर जाल्ली आसा. ह्याच कारणाक लागून जेन्ना गोवा कॅनान व ही एक्शन घेतली आनी इन्स्पेक्शन केलें ह्या हेचेर जे हेल्थ डिपार्टमेंट जे आसा त्यांच्यांनी स्वता येवन हांगसर इन्स्पेक्शन केलें. आनी हेल्थ डिपार्टमेंटाचे जे ऑफिसर आसा दिनेश परब यांच्यांनी एक फायनल नोटीस जी आसा म्हापसा म्युन्सिपालिटीक काडली. आनी हे फायनल नोटीस जे म्हापसा म्युन्सिपालिटीक काडलेले आसा तेजेर तेंच्यांनी रितसर मेन्शन केले आसा काही पॉयंट्स, कमीत कमी 23 पॉयंट जे आसा तेंच्यांनी मेन्शन केले आसा की म्हापसा फिश मार्केटाच्या फुडल्यान कितें कशा तरेन परिस्थिती आसा. म्हापसा म्युन्सिपालिटीच्या सायडीक नुस्त्या मार्केटाची सरावंडींग सगळी एरियेक कशा तरेन परिस्थिती आसा ही त्या सगळे जे पॉयंट्स आसा पळय तेतून मेन्शन केल्ले आसा. आनी हेल्थ डिपार्टमेंटान ऑफिसरान एक फायनल नोटीस काडली आसा. आनी ही फायनल नोटीस म्हटल्यार की 7 दिसां भितर म्हापसा फिश मार्केट आसा पळय ते क्लीन करचे, बरे तरेन दवरचे म्हणून. जर साफ सफाई जर बऱ्या तरेन 7 दिसां भितर जायना जाल्यार हे म्हापसा फिश मार्केट जे आसा हे सील केल्ले वयतले, बंद केल्ले वयतले अशें तेंच्यांनी नमूद केल्लें आसा. ह्या हेचेर जेन्ना 7 ऑक्टोबराक इन्स्पेक्शन केलें तेजे उपरांत नोटीस केल्ले. आतां 7 दीस जावन गेले आसा पूण आजून रितसर आमकां साफ सफाई मेंटेनन्स व क्लिननेस हांगसर म्हापसा फिश मार्केटाची दिसण्याक येयना. केन्ना तरी साफ सफाई जातली. कित्याक जायते वेळ जेन्ना आमी इश्यू हायलायट करून दाखयलो फक्त म्हापसा फिश मार्केटाचो इश्यू न्हू, सरावंडींग आमी सगळे कडेन पळयत जाल्यार गार्बेज सगळी कडेन डंप केल्ली आसा. खंय पांय दवरपाची परिस्थिती आमकां दिसण्याक येना. गार्बेजूच दिसता, घाणी सगळ्यो पडलेली आसा. खंय नुस्त्याचें उदक पडलेलें आसा, खंय आनी कितें घाणी पडलेली आसा. ह्या हेचेर केन्ना तरी सुदारणा जातली हो आमकां सद्याक कळना. ह्या हेचेर आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. काही हांगसरले नुस्तेकार आसा त्यांच्या कडल्यान की म्हापशेचे जे नागरीक आसात त्यांच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की म्हापसा फिश मार्केटाची व सरावंडींग जी गार्बेज आसा पळय ती केन्ना तरी गार्बेज फ्री जातले म्हापसा सरावंडींग हेचेर आमी जाणून घेवपाचो सद्या प्रयत्न करया.